बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 96 वर्सेस 7 आणि 8. कीर्तन 9 आणि 6 वाक्य 7 आणि 8 आमी हातूंत अशें वाचता. परजा लोकांनो देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नावाक फावो तो मान बागया. सर्वेस्पराच्या नावाक महिमा दिवचें, ताका मान बागोवचें. आमच्या सालत्या जिणयेक दादोसकाय दिता. आमची जिवितां चाल बदलयता आनी जिणयेंत ताची बेसांवां जोड घेवंक आमकां अवकाश दिता. देखून देवाच्या नावाक फावो तो मान बागोवच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको ये 24 पेज 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका. आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका. आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सोकर ताजे अधीन दिलो. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सोकर ताजे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका. आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा. मनीसावन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलो. कुरसार मरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीसावन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलो. कुरसार मरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका. आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा. कुरपे सोपावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे
माझ्या प्रिये देवा. हालेलुया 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 अर्घानी ओघळा सुम्या देवाला स्तुती महिमा मान पदवी तुका सुम्या तुझे गीत अर्घानी पवित्र केलेल्या खातीर हरी एक तुझे कृपा आशीर्वाद आमचे रोगाला तुझ्या बेसामाने बदलल्या खातीर तुका सावर्गानी ओघळा सुम्या आराधना तुझी महिमा तुका विनिता सुम्या. हालेलुया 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 देवा बापाक विश्वासी रावून ताची खुशी केल्ल्या स्वादीक जेसू तुका आमचो प्रणाम. ह्या भोव पवित्र आल्तारीर तुझें हाजीरपण भोगचें भाग तुवें आमकां दिलाय. आयच्या ह्या दिसा तुजे समकार येवन दिंब्यांनी पडोवन तुका आराधन करता आसतना तुवें जिणये पयनार दिल्ल्या सांगातपणाचो ओतलेल्या सर्व कृप्या आशिर्वादांचो आनी हरी एक रितीन आमचेर कंत हुस्को दवरन आमची जिणी नंदन केल्ल्या सर्व गणितांचो उगडास काडटा. तुका जावर्ग आनी होगळा आराधन स्तुती सुमया. तुज्या नांवाची स्तुती करचें भाग दिसान दीस तूं म्हाका फावो करताय आनी हरी एक रितीन तुजें आराधन तुजें भजन करचें मरेफात तूं आमकां तुज्या बेसांवांनी भरताय. आज ह्या आराधनाच्या सुरवेर दिनवाशी काळजान तुवें म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर्व बरेपणांचो उगडास काडून तुका अर्गां पाठोवंक हांव आयलां सुमया. जिवितान नानांत्या रितीची बेसांवां कृप्या आशिर्वादां तुवें वतून आमची जिणी पवित्र केल्याय, कृपेवंत केल्याय, तुज्या आशिर्वादांनी बदल्याय आनी जिणी नवीकृत करूंक उणेपण साडूंक अस्कतकाय पयस करून बापाची खुशी पाळोवंक तुवें आमकां शिकयलाय. आज हें सगळें निहाळन तुज्या पांयांतळा परत हो वेळ करसूंक हांव आयला आसता. तुजी कृपा म्हाका लाभय. तुजो सांगात सदांच म्हजी जिणी वर्ती करता. तुजी बेसांवां म्हज्या जिणयेंत म्हाका बोळ दितात, सकत दितात. तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत म्हाका कितले अवकाश दिल्याय, कितले पावटी हांव पडिल्ल्या जाग्यार तावन वयर येवंक तुवें कुमके हात विस्तारायलाय म्हणलें जाणा जावंक आदार दितात. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जायत्या रितींनी आमकां कळीत आसलेल्या वा कळीत नासलेल्या संगती मरेफात सोम्यान आमचेर ताची कृपा आशिर्वादां ओतल्यांत. तर हें सगळें निहाळन गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको B54 पेज 64 तुजी बरेपणां कशीं नियाळतले हांव. तुझी बरेपणां कशी नियाळतल्या, तुझो अगणित मोग कसो म्हूण मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार
धन्या कशे बावुरतेल्या सर्गानी संसार ही तुझी नवला संध्यानी सूर्या उजवाडाची मोतिया दाशुर हातानी तुवे आमकां दिल्या ससनाच्या ससना गायता तुझी महिमा तुझी बरेपणा कशी नियाळ दिल्या तुझो अगणित मोल कसो मेसेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळय दिल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतेल्या वावर तुझो सगळो आमकां जपासो ल्हान मनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ठाव घेवंक नजो तूंच देवा आमच्या सदां काळ उरतलो तुझी बरेपणा कशी नियाळ दिल्या तुझो अगणित मोल कसो म्हूण मेसेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळय दिल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतेल्या तूच आमचो रस्ना आमी तुज्यो रस्ना तूं आमचो आमी तुका आवडेता मोग तुजो सदांच करूंक आमी अत्रेकता ससनाक तुका भोगू लालेम लालेता तुझी बरेपणा कशी नियाळ दिल्या तुझो अगणित मोल कसो म्हूण मेसेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळय दिल्या तुझे उपकार धन्या
अशे भावुरतेल्या हालेलुया हालेलुया लुकाच्या वंजलांत आमकां अन्ना प्रवादिनी विशयेंत आयकूंक मेळटा. 14 प्रायेची ती पूर्ण आसल्यारी आपल्या त्या उतर प्रायर देवाळ आनी देवाची स्तुती करचें तिचें प्रमुख काम जावन आसलें सुमया. तिका तुवें तुजें मुखामोळ प्रगट केलें आनी त्या परसळान तिची जिणी जेरुसलेमाची सोडवण देखूंक सकयल्लो संतोश तिणें हेरांक सांगूंक सुरू केलें. तुजे मरिफात तिच्या जिवितांत वाळल्ली ती दैवीक सकत ती उतर प्रायेक पावली जाल्यारी मागणें उपास देवा बापाची स्तुती करचें तिच्या जिणयेंत प्रामुख्यता दिवन वाडयल्ल्या जिवितांत तुजो अनुभव तिका जालो. तुका तेंपलांत घेवन आयिल्ल्या वेळार तिच्या जिणयेंत तो संतोष तिणें भोगलो. आपणाक देवा बापान हें भाग फावो केला म्हणलें ती समजून घेवन केवळ आपणाक तो संतोष म्हण दवरन जियोंक ना, बगार हर एक रितीन तुजी खुशी, तुजो सांगात आनी तुजो आदार हर एक दिसा तिच्या जिवितांत आसतलो म्हूण पातयेवन संतोषान ती भरली. तुजें आराधन तुजें भजन करचें मरिफात मोगाळा बापा हर एक रितीन जेजू क्रिस्ता मरिफात तूं आमची जिणी बेसावाने भरताय. आज ह्या आराधनाच्या सुरवेर दिनवाशी काळजान तुवें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर तुका अर्गां दिलीं सोम्या. त्याच अन्ना प्रवादिनी बरी म्हज्या जिवितांत तुजो संतोष अनुभव करूंक म्हाका तूं फावो कर. आपणे केल्ले मागणे उपास आनी निरंतरी तुजें स्तुती करचें जिवीत तिच्या जिवितांत प्रामुख्यता घेवंक शकलें. तशेंच म्हजें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तूं म्हाका शिकय. सांजवांच्या पयल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या सर्व वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना म्हण तो प्रगट करताय. त्या खातीर मोगाळ सुमया हे जिणये पयलीं ह्या संवसारान म्हजे मरिफात म्हजे मीस हांव जारी करूंक येवजिल्लें पयलीं जावन आसा म्हण हांव वळखून घेता. ह्या पयणार सबार पावटी संवसारी संगतींक लबदोन हांव आदलोन पडला. रक्तामासाच्या वंदोवण्यांनी दोळ्यांच्या पुसलावणे द्वारी आनी जिवनाचे पकड दवलते मरिफात जिविता वाट तुजे तावन सबार पावटी हांवें मेकळी केल्या सोम्या. विशेष रितीन आयच्या दिसा तुज्या सांगातपणान बळवंत केल्ल्या ह्या जिणये पयणार संतोष समाधान आसलें हांव नियाळटा. जिविताची तृप्ती दादोसकाय आनी आंतरीक परजळ उदेल्लो हांव आज म्हज्या काळजांत उडासाक हाडटा. आज म्हजी जिणी नियाळ पळयतना हांव तुजे वाटेंत हांव मेकळे जाल्ले बोगाप म्हाका दोस्ता सोम्या. म्हजें काळीज कळवळटा आनी तुज्या मोगाक रेखता सोम्या. भायल्या दृश्टीक म्हाका कितेंच जावंक ना म्हणल्या बरी हांव म्हजी जिणी जियोन आसा. हेरांक हांव संतोशान आसा म्हणल्या बरी दाखयता. पूण म्हज्या काळजांत
जी जिविताची चाल म्हजी आसा, जे जिणीय मनोभाव म्हजे आसात, ज्या चिंतनांनी कार्यांनी हांव म्हजी जिणी जियेता, तातूं तुजी खुशी करचे घडिता आनी चिंताप सबार पोटी ना सोमया. केवळ कितें म्हज्या फायद्याचें, म्हाका बरेंपण दिवचें, म्हाका दादोसकाय दिवचें संवसारी संगतीक मेतेर जाल्लें जिवीत हांव जियोन आसा. ह्या वक्ता हें सगळें नियाळतना म्हजें जिवीत तुजी खुशी करूंक कत्रेकचें हांव समजून घेता सोमया. ती तुजी खुशी पाळच्याक दिसान दीस तूं म्हाका शिकयताय तरी संवसारी संगतीक लबदल्लो जाताना ताची विसर म्हाका पडल्या. त्या संगती मरिफाद म्हज्या जिवितांत तुजो आदार सुकुल्लो हांवें बगला. मोगळ्या सुमया जशें तुवें तुज्या बापाची खुशी केली, बापाचे मिसांव, बापाचे योजन कितें म्हणलें समजून घेवन तें परत आनी परत जाणा जावचे खातीर मागण्या द्वारे ताचो आदार मागलोय, तशेंच म्हज्या जिवितांत म्हाका रचलेल्या बापाची खुशी करूंक तुज्या जिणये मरिफात, तुज्या जिविताच्या चाली मरिफात, तुज्या संवसारी मिसांवाच्या घडिता मरिफात म्हाका शिकय. इसायाचो ग्रंथ अध्याय 60 आणि 5 वाक्य 24. इसाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारचे आदी आनी हांव तुका जाप दितलो आनी ती उलोवन आसतनाच हांव तुका आयकतलो म्हणल्यार उतरां मरिफात आमच्या जिणयेंत सर्वेस्परा देवाची उतरां नियाळन. आमी कितेंय तुजे मुखार उसारचे आदी तूं तें सगळें जाणा आसाय म्हणलें समजून घेवन आमची जिणे जियोंक तूं आमकां प्रेरण दी. हे आमचें जिवितां पळयन तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन मोकारसून वचून दी. मोगाळ सुमया ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करता आनी संपूर्ण रितीन म्हजें जिवीत भावार्थान जियोवचे खातीर तुजी कृपा जोडन तें दादोसकायेचें करचे खातीर तुजो आदार हांव मागतां. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिणेचें समर्पण करन गावया आमी गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें सर दाखय सोमया. म्हजे जिणयेन तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें सर दाखय सोमया. मागणे जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी
सोमिया दैविक जाणवार म्हज्या आत्म्या वाडून सोडून येवं दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमिया म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया तें दाखय सोमिया आमच्यो गरजो आनी आमची देसावां ह्या वखदां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक हजरगां दितात जॉन मरिया डिसोसा UK तावन 16व्या जल्मा दिसाचो उडास कान देवाक अर्गां दिता किर्तन डिसोजा मियार तावन तशेंच आयच्या दिसा लग्नाचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दितात 12व्या वर्साचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव आचरसिता विल्फ्रेड आनी रीना बेंगळूर तावन काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दिता रोहन आनी स्मिता कुरे ह्या पलिमार तावन 12व्या वर्साचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दिता आल्फ्रेड आनी रीना सांताक्रूज ईस्ट टावन देवाक अर्गां दिता शकिला जोएल पिंटो जर्मनी टावन काजराच्या पहिल्या वर्साचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दिता जोसेल आनी डेरिल डिसोजा तशेंच देवाक त्या काजारी जिविता खातीर अर्गां दितात जोसेल आनी डेरिल डिसोजा तशेंच पहिल्या वर्साचो काजराचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दिता केविन आनी जानीस काजराचो 9व्या वर्साचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दिता जॉर्ज आनी प्रमिता वाल्डर वामदपदाव तावन हांचे बराबर जिवितान जोडलेल्या सर्व बेसांवां खातीर देवाक अर्गां दिता प्रत्येक रितीन दैवीक आकुळतीच्या आनी मोरयेच्या कथावीन काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब मोरये मायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता लोलिटा पिंटो उर्वा स्टोर तावन देवाक अर्गां दिता जॉन्सी आनी एरन पिंटो किन्नीगोळी तावन विक्टर डिसोजा बॉम्बे टाउन जॉयस डिसोजा शिरवान टाउन जेराल्ड मेबल डिसोजा कुत्तार टाउन जेसन रोशल आनी जेडन अल्वारिस बोंदेल टाउन जूली आनी बैप्टिस्ट अल्मेडा सास्तान टाउन सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता लीना लसरादो बंटवळ टाउन आपल्या जिवितान जोडलेल्या सर्व बेसांवां खातीर देवाक अर्गां दिता मॅन्युअल सीमा मिशेल हर्शेल आनी पीटर तांचे बराबर जिवितांतल्यो आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरून देवाचो आदार मागता एक बरें काम मेळचे खातीर मेरी नॅन्सी टेल्लीस चिलिंबी तावन बऱ्या भलायके खातीर विवान थॉमस वकोला तावन एक बरें काम मेळचे खातीर अनीश नोरोन्ना निर्मार्गा तावन बऱ्या भलायके पासत सिसिलिया सेरावनी डोडी तावन तशेंच जिवितांत सर्व आदार लाभचे खातीर बरी भलायकी जोडचे खातीर सुनायना मैसूर तावन आपली गरज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता जिवीत ह्या संवसारांतलें देवाचें बेसांव म्हूण समजून घेवन तें सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांच्या आत्म्याक आमी शांती मागता देवादीन एडवार्ड फेर्नांडीस वालेन्सिया तावन देवादीन जेकब डिसोजा बंटवाळ तावन देवादीन सायमन पीटर टेल्लीस दुबय तावन देवादीन
थॉमस आणि इव्हलिन डिसोजा सुरत कलतावन पिंटो कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यांपासत मागता आयवन पिंटो मँगलोर तावन पुलगत्रींतल्या आत्म्यापासत मागता जेसन रोशल आणि जेडन अल्वारिस बोंदेल तावन देवादीन जुलियाना डिसोजाच्या आत्म्यापासत मागतात मुंबई तावन देवादीन नतालिया मेंडोन्साच्या आत्म्यापासत मागतात एआडी तावन हे आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशव आमी मागताव तशेंच जिविताचे पयन मुंदरून वरचे आमकां देवाचो आदार गरजेचो तसो आशिर्वाद महत्वाचो ते समजून साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी आयतीं करया. गीत नंबर H3 502 पेज नंबर 228. आय देवदूतांचे गाया जल्मल्या बाळकाक नामा सोसांत काकू समाधान देवानी मनशाक संधान राष्ट्रा उठा संतोषान अंतराळ फांकला प्रकाशान गाव्यांच्या सांगता बेत्लेमा क्रिस्ता जन्म आय देवदूतांचे गाया जल्मल्या गायक नामा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ता मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था विशेष रितीन देवाची खुशी करचे मारिफात आमच्या जिणेंत तो संतोष आपणावंक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर आयची दोनी वाचपां देवाची खुशी करचें आनी त्या मारिफात बेसांव जोडचें कशें म्हणलें समजून घेवंक सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रा मारिफात तशेंच सान्नां प्रवादीन आपल्या जिविताच्या चाली मारिफात आमकां प्रगट करता आसतना ह्या जिणेंत आमी केल्ल्या सर्व चुकींचें बोगसाणें मागया. सबार पावटी देवाची खुशी करचे बदलाक आमच्याच खुशी करचे मारिफात आनी त्या रितीच्या जिवनाच्या चालींत आमी संतोष जोडुल्ले खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागून हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट.
सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाची शिळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुत तू बापाच्या भुजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देव बापाची महिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या कणवळ्या बापा पातकान आमकां गुलामपणान दमोवन दवरल्यान पूण आमकां सोडोंक तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सैबान नवो जल्म घेतलो. ह्या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळो म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जुवावन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. ल्हान भुरग्यांनो, जेजूचे नांवे तुमची पातकां बोगसयल्यांत देखून हांव तुमकां बरयतां. बापायानो, आरंभातावन आसलेल्याक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां. भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखतात देखून हांव तुमकां बरयतां. बापायानो, आरंभातावन आसलेल्याक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां. तरणाट्यानो, तुमी बळवंत देवाचें उतर तुमचे थंय तीर रावलां आनी सैतानाचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयतां. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवाणाचे पोकळ दवळत हे सगळे बापातावनी बगार संवसारांतल्यान आयिल्ले. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळता. देवाचें उतर देवाचे वडोवकार. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. परजा लोकांनो, देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची. सर्वेस्पराचे म्हणून आरसिया. ताच्या नावाक फावतो मान बागया. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. काणिको घेवन ताच्या निवासस्थानाच्या आंगणांत भितर सरा. पवित्राय म्हणल्या अलंकारा सवें सर्वेस्पराक आराधन करा. तुमी भूनिवासेनो ताचे उजीर तरतरून रावा. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासू प्रितुम संतोषू. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितुम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल आलची ना.
सर पर्जांची न्यायनितिकाल तो जडती करतलो. श्लोक सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासु प्रीतमु संतोषु. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुम्ही जनांगणो सोम्याक आराधन करा. आज संवसारी एक ओडू प्रकाश पंकला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. अन्ना नावाची एक प्रवादीण असली. ती आशेर कुळयेची धूव पानवेलीची. ती आतां चड उतर प्रायाची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणें करीत देवाची ती सेवा करताली. ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्घां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमेची सोडवणीची वाट पळोवन आसलेल्या सुमेस्ता लागीं बाळका विशांत उलोवंक लागली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सक्कड तांणी करन जातच गलिलियांतल्या आपल्या नजरेत शहराक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जाणवायन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवना आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश रितीन देवाच्या कुशे प्रकार आमची जिणी जिवंक उलो दितात. आयचें पयलें वाचप सांजोवांच्या पयल्या पत्रांतलें. तो दुसरो अध्याय विशेश रितीन आमकां आमचे जिणयेंत ह्या संवसाराक, संवसारी संगतीक, संवसारी बुलोवण्यांक आनी हर एक रितीन संवसारी दृश्टेन आकर्शीत करता तें सगळें सांडून बापाच्या मोगांत एकवटोवंक रावोंक आमकां आपोवणें दिता. जर तर आमी बापाचो मोग अनुभव करी जय, देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावन आमची जिणी त्या प्रमाणे जिवोवचे प्रयत्न करी जय, तर त्यो संवसारी संगती ज्यो आमकां भावार्थाच्या वाटेक आड वेतात तें सगळें सांडूंक आयच्या दिसा सांजवांव आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर हर एक रितीन आमची जिणी जर तर बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जाय जय, तर आमी देवाची खुशी करची अदीक गरज आसा. म्हणलें सांजवां उसारता आसतना अन्ना प्रवादीन आपल्या जिणेंत जियेल्लें आनी कशें भावार्थाक साक्ष जावन मागण्या आनी उपासा मारिफात आपली जिणी देवाक समर्पिल्ली तें आमी जाणा जाता. देखून हर एकली आमी आमच्या जिणयेंत सबार रितींच्यो अडखळी हाडच्यो संगती आसात. सबार रितीने आमची चिंतना संवसारी संगतींक मग्न जावन आमची जिणी देवाच्या कुशे प्रकार जियोवच्यांत अडखळ हाडटात त्यो संगती आमी अनुभव केल्यात. सबार फावटी आमी तातूंत थावन भायर येवन हर एकल्या संगी बऱ्या संबंदान बऱ्यो संगती आपणावन देवाची खुशी जाणा जावन देवाचे कुशेक कितें गरज आसा तें समजून घेवन जियोवच्यांत आमी निर्धार घेतल्यारय सबार फावटी आमच्या जिवितांत आशिल्ली अस्कत काय प्रभावीत जावन आमची जिणी संवसारी संगतींक वंदोवचें आमी पळयता. देखून आयच्या दिसा ही दोनी वाचपां आमकां जेजूच्या जिविताच्या देखी मारिफात तशेंच हेरांनी ह्या संवसारांत जियेल्ल्या देखी मारिफात आमची जिणी देवाची खुशी करूंक कशें आमी तयार करयेत आनी आमच्या जिवितांत कशें देवाची खुशी पाळयेत म्हणलें जाणा जावंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक आमकां शिकयतात. देखून मोगाळ भवना आनी भयणीनो, आमची जिणी सोम्याचें एक बेसांव, तें बेसांव सदांच आमी जियोवंक आसा. त्या खातीर
सदांनीत संतोष भरीत जावन मागण्याद्वारे भावार्थाच्या आचरणाद्वारे सोमयाक चड लागीं सरचें गरजेचें. देखून बाळोक जेजू आमकां हर एकल्याक ताचो संतोष ह्या दिसांनी पाठयत आसा, जी सोडवण आमच्या जिवितांत प्रगट जाल्ली ती जाणा जावन हें संवसारी जिवीत सारकें करूंक आमकां तो आपयता. कशें देवा बापा संगी एकवटलेलें जिवितांत सर्व आनंद आसा म्हूण त्या जेजू बाळकान दाखयलें, त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत देवा मुखार आमी ताचीं भुरगीं. नेणटेपण आनी नितळ काळीज आमकां सदांच देवान दिल्लें आसा. तें परत आमी जिवाळ करूंक शकता, नवीकृत करूंक शकता, बरेंपण थंयसर हाडूंक शकता. तें आमी प्रयत्न करन बदलावण हाडल्यार मात्र जाता. देखून आयच्या दिसा देवाची खुशी करच्याक देवाच्याच हाती आमची जिणी समर्पिया, ताचो आदार मागया आनी जिवीत आमचें देवाच्या बेसावान बदलेलें जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन. गीत नंबर C38 पान संख्या 111. संतोष भरिताईच्या भरत्या दिसा कानिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं करिये बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. उंडो गोवासो वायंदा कासो फोड वावटीसो आमच्या कष्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुवेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुजी परसा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बाबार्थान आनी भक्तीन सतमानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंग्यांत आयलो. तुज्या सासनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्ताय आनी आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो जापांचो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें
हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचे मोगसाणे मनशाक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक की आपली तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे ती सोपती, भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, जेवतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं. आमेन. ಗೀತ ನಂಬರ್ H34 ಪಾನ ಸಂಖ್ಯೆ 246 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 246.
सांग जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका जीवित नंदन करूंक तुये आमच्या मोगाळ राया वर्षांपूर्वी बेथलेहेम शहरांत बागियांक वारीचे कुशी गर्दनाचे गावणे तूं जल्मोन आयलो संवसारा संतोष हाडलो तूं जल्मोन आयलो संवसाराक संतोष हाडलो ताचे संपूर्णायेंतली आमी सगळ्यांनी घेतल्यांत कृपेची सुबाम देणी प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ह्या तुझ्या संस्कारांत वांटो दिवन तूं सामकां एकवटायताय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयतीं कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे మన గీత గీత నంబర్ H5 పనసంకో 229 जेजू बाळ जल्मला संतोष पाव्या गोरवा कावणे निधला पोळे उडाव्या पोडव्या संगी संतोष बरी गीता गाव्या गोड्या संगी मोगा बरी कानी काढ्या देव देवासो देवला संसारा राय रायासो निदा त्यातना कोराजासो गायता अंतराळा वाकोन प्रकाश सगळ्या भुंयतळा जेजू बाळ जल्मला संतोष पाव्या गोरवां कावणे निदला पोळे उडाव्या बोडव्या संगी संतोष बरीत गीतां गाव्या गोड्या संगी मोगा बरीत काणी काढया मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.